बघा ससव केले. सासव म्हटलं तर आंबट तिखट रेसिपी घातला आणि हो कालचो रातचे करता हो जेवण. कित्याक चेड्याक लागून चेडो दनपारचो आसना जेवूंक केन्नाय येयला जाल्यार दनपारचें करता. 4 पर्यंत आमी मागीर जेवता. चण्याचो रोस राती केल्लो तो असो बेळशात येयला कित्याक गरमीचे दीस न्ही, परत परत तापोवचें पडटा. मनकुराद आमो शिऱ्यो खातले आनी पारो मागीर चाटून खातले. तुमकां दाखोवचें ना कशें लेवन खाता ते. कुस्सून धवो करतले पारो. आनी हो न्ही काल हांव मम्मीच्या फुड्यान गेल्ल्या कडेन तिणें सांगलें जेवण आसा म्हणून थंय गेल्ल्या कडेन साकरभात घेवन येयले धांवून गरम गरम पिशवेन घालून. आनी तो न्ही आतां खाता हांव कालचो साकरभात. बरो ना, मातसो लागला तो. लागला म्हटल्यार मातसो आतां जात येयला. देवाचो प्रसाद. हे सासव कशें दिसलें? सासव म्हणटा आमी. तुमी कितें म्हणटा? चला जेवपाक या, पळोवया. आंबो बी खावपाक या. मानकुराद आंबो सासव घोटा म्हणटा आमी. घोटासाचें सासव केला आनी हो साकरभात. कालचो चण्याचो रोस. आतां आमी सगळ्या कामाक असले घालता बियो.